नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा स्वागत. इश्टांनो, खूप घडामोडी सध्या राज्यात घडपाक लागल्या. रवी नाईक हांच्या निधना उपरांत म्हणजे तांच्या मरणा उपरांत खुबशे प्रश्न आता उपस्थित जाल्या. एक म्हणल्यार तांचो राजकीय वारस कोण हें थारतलें. फोंड्यांत तांच्या जाग्यार बाय इलेक्शनाक तिकीट कोणाक दिवप हें पार्टी आपले बरें डिसायड करतली. लोकांच्या मनात कितें आसा हो आनी एक प्रश्न आतां फुडें येवपाक लागला. आनी जर रितेश रावता जाल्यार रितेशाच्या विरोधांत बाकीच्या पार्ट्यांनी उमेदवार उबो करप काय कितें हो आनी एक सध्या चर्चेचो विशय जावन आसा. इश्टांनो, ह्या सगळ्या फाटभुंयेचेर आनी एक जो प्रश्न आतां गोंयांत सगळे लोक विचारपाक लागल्या की रवी नाईक हांच्या उपरांत तांचें मंत्रीपद जें ताणें खूब बरे तरेन हँडल केल्लें तें खास करून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्हणजे कृशी मंत्रालय हें आतां किंवा तांच्या खात्याचो भार आतां कोणा कडेन वतलो, तें खातें कोणाक मेळटलें हाचे वयल्यान सध्या खूब तरेन तर्क वितर्क लोक करपाक लागल्या आनी प्रश्न विचारपाक लागल्या की आतां तांचे जाग्यार मंत्री कोणाक मंत्रीपद मेळटलें. इश्टांनो, रवी नाईक गेल्या उपरांत ह्या तांच्या जाग्यार जे कोण येवपी शक्य आसा म्हणजे जांची शक्यता आसा मंत्री जावपाची तातूंत एक 2-3 नांवां सध्या चर्चेन आसा. तातूंतलें एक नांव आसा मायकल लोबो हांचें. मायकल लोबो खुबश्या कारणाक लागून हालीं नाराज आशिल्ले. ते वोकल जाल्ले म्हणजे उलोवपाक लागिल्ले. ते सरकाराच्या कांय धोरणां वयल्यानूय टिका करपाक लागिल्ले. ते पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टमी वयल्यान ताणें हालीं टिका केल्ली. रस्त्या वयल्यान ताणें हांगा टिका केल्ली. रस्त्याची जी परिस्थिती आसा ताजे वयल्यान ते उलयल्ले. मागीर वाडतो क्रायम, राज्यात जो क्रायम वाडपाक लागला म्हणजे गुन्हे जे वाडपाक लागले ताजे वयल्यानूय ते उलोवपाक लागिल्ले. मागीर एकूण सगळे जे भायल्यान इन्फ्लक्स येवपाक लागला आनी तातूंतल्यान जे गुन्यांवकार जे येवपाक लागल्या राज्यांत म्हणजे ट्युरिस्ट हांच्या रुपान म्हणा किंवा बाकीचे जे कोण हांगा कामाच्या निमतान येता तांच्या निमतान येवन हांगा जे क्रायम जाता ताचेरय मायकल लोबो हे खर शब्दांत उलयल्या. मायकल लोबो हे पयलीं मंत्री आशिल्ले. मदीं तांचे कडेन मंत्रीपद ना आनी तांकां मना पासून दिसतालें की आपूण केन्ना तरी मंत्री जावपाक जाय. सो आतां रवी नायकाच्या जाग्यार मायकल लोबो हे मंत्री जावंक शकता काय कितें खुबश्या जाणांक दिसता की तें शक्य आसा. कारण मायकल लोबो आनी तांची घरकान्न डिलायला लोबो ही सुद्दां तशी जर फाल्यां जबाबदारी मेळटा जाल्यार ती सुद्दां त्याच थोडीशी आसा म्हणजे ती काम करूंक शकता मंत्री म्हणून. हुशार आसा, थंडपणान लोकांचें आयकून घेवपाची ताची एक सदांच तयारी आसता. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार एक पेशन्स लागता, एक मॅच्युरिटी लागता मंत्री जावपा खातीर, ती डिलायला कडेन आसा. आनी ताचेर वयर म्हणल्यार ती महिला आसा. सध्या प्रमोद सावंत हांच्या मंत्रिमंडळांत एकूय महिला मंत्री ना. ती आसूंक जाय अशें खूब जाणांक दिसता आनी ती जर आसूंक जाय जाल्यार डिलायला कित्याक न्हय असो एक प्रश्न उपस्थित जावपाक लागला. मायकल लोबो आनी डिलायला हांची जर ही 2 नांवां कडेक काडली जाल्यार आनी एक 2 नांवां सध्या लोकांच्या दोळ्या मुखार येवपाक लागल्या. तातूंतलें एक नांव आसा तें संकल्प आमोणकर हांचें. संकल्प आमोणकर हे काँग्रेस सोडून बरे पोस्ट पोजिशन सगळें सोडून हे BJPन आयिल्ले. तांकां नेमकें कितें दिता म्हणून पार्टीन सांगिल्लें खबर ना. पूण अशें म्हणटा की तांकांय कितें तरी तांकां बरे तरेन तांचें एक हांगा पुनर्वसन जातलें नव्या पक्षांत म्हणजे BJPंत अशें तांकां सांगिल्लें आनी ते खातीरच आयिल्ले. पण तांकां सो फार तशें कांय म्हत्वाचें म्हणजे मंत्रीपद तांकां मेळूच ना आनी तशी मोठी जबाबदारी संकल्पा कडेन दिल्या अशें दिसना. आतां कांय जाणांक तांचे जे समर्थक आसा तांकां दिसता की संकल्पाचेर हो अन्याय. संकल्पाक खरें म्हणल्यार खूब बरें कितें तरी मेळपाक जाय आशिल्लें तें मेळूंक ना. संकल्पाची कम्युनिटी ही सुद्दां गोंयच्या एकूण जो समाजाची जी सिस्टीम आसा तांची जी टक्केवारी आसा तातूंत 2 नंबर
क्रमांकाची म्हणजे नाजाल्यार 3 तरी म्हणजे प्रमुख 2-3 कम्युनिटी आसा तातूंत एक संकल्पाची कम्युनिटी जी गोमंतक खारवी समाज, क्षत्रिय खारवी समाज आसा. सो तांकां तांची कम्युनिटीकूय दिसता की आमचो मनीस जो एक बरो उमदो, एक बरो हुशार आनी आवाज करपी, बरो उलोवपी आनी कितें करपाची तळमळ आशिल्लो संकल्प ताका जर मंत्रीपद मेळटा जाल्यार खुबशे जाणांक आनंद जातलो अशें सद्या परिस्थिती आसा. संकल्पाचेर अन्याय जाला अशें तांच्या समर्थकांक दिसता. सो संकल्पाचोय विचार ह्या अनुशंगान जावपाक शकता. आनी एक नांव जें लोकांच्या दोळ्या मुखार आसा ह्या पयलीं आसा ते निलेश काब्राल हांचे. ते मंत्री आशिल्ले 2022च्या इलेक्शना उपरांत निलेश मंत्री जालो आनी मदल्या काळांत तांचें मंत्रीपद कांय कारणां वयल्यान काडून घेतलें. त्या वेळार जाल्ले आरोप प्रत्यारोप जे कितें आसा ते सगळे लक्षांत घेवन मुख्यमंत्र्यांनी तांचें मंत्रीपद काडिल्लें. पूण खुबशे जाण तांचें जें मंत्रीपद काडून घेतिल्लें ताचेर कन्विन्स नाशिल्ले पूर्णपणान. तरी सुद्दां आतां जो आपल्या मंत्रिमंडळांत कोण मंत्री आसचो हें सदांच मुख्यमंत्री थारायता आनी तांणी आपले जे पावर्स आसा ते यूज करून तांकां कडेक काडले. पूण आतांच्या परिस्थितींत राज्याक एक बरो गृहमंत्री जाय म्हणजे जाका आमी होम मिनिस्टर म्हणटा. आनी आतां जे प्रमोद सावंताच्या मंत्रिमंडळांत एकूण जे सगळे चेहरे दोळ्या मुखार दिसता तातूंत असो खमको म्हणजे जशे रवी नायक आशिल्ले गृहमंत्री म्हणून ज्या पद्दतीन ताणें काम केल्लें तें काम करपाची एक कॅपेसिटी आशिल्लो मनीस सद्या दोळ्या मुखार कोण तशें सहसा दिसना. निलेश काब्राल हांकां तर मंत्रीपद मेळटा आनी जर तांचे कडेन गृहमंत्रीपद सुद्दां जर दिता जाल्यार तें हँडल करपाची कॅपेसिटी कारण ते निलेश काब्राल हो खमको म्हणजे एक तांच्या भितर एक वेगळे तरेची एक कॅपेसिटी आसा काम करपाची, काम करून दाखोवपाची. ते जर मंत्रीपद तांकां मेळटा आनी तांचे कडेन जर गृहमंत्रीपद वता जाल्यार सुद्दां एक बरो पायंडो आनी एक बरो मनीस त्या खात्याक मेळटलो अशी चर्चा आयकपाक मेळटा. कोणाक दिवप आनी कोणाचें काडप हो प्रेरोगेटीव हो मुख्यमंत्र्याचो. मुख्यमंत्री ते कसो वापरता ते फुडल्या दिसांनी आमकां येता त्या दिसांनी दिसतलें. इश्टानो ह्या सगळ्या हाचेर आनी एक प्रश्न जो उपस्थित जाता तो असो की डॉक्टर प्रमोद सावंतांच्या मंत्रिमंडळांत जे बाकीचे आतां सद्या मंत्री आसा की खूब तेंपा पासून मंत्री आसा तातूंतले सगळे एफिशियंट आसा काय कितें, ते मंत्री आपल्या खात्यांक न्याय दिता काय कितें, तांचेर जी जबाबदारी दिल्ली ती सारकी ते पेलता काय कितें. जर ते पेलना जाल्यार ते तांकां मुख्यमंत्री कंटिन्यू करतले काय कितें. समजा जर थोडे फेरबदल जाले जाल्यार काही नवे चेहरे हे मंत्रिमंडळांत येवपाक शकता आनी एफिशियंटली काम करपाची तांची कॅपेसिटी आसा. आतां तें थारोवप तशें डिसिजन घेवप हे परत एकदां सांगता ते मुख्यमंत्र्याचो अधिकार. पण जर थोडेशे फेरबदल जाले जाल्यार मंत्रिमंडळाक एक नवो फेस ताजो येतलो, ताका एक नवे जाका आमी एक ग्लूम म्हणटा किंवा ग्लोरी म्हणटा ती ताका येतली आनी मंत्रिमंडळांत काम जें चल्लां तें दिसतलें. सद्या प्रमोद सावंत हे जर पळयले आनी एखादो कोणी मंत्री पळयलो विश्वजीत राणे सारको जाल्यार मंत्री आसा हें सुद्दां खुबदां जाणवना. आतां हे वर्स हे निवडणूक वर्स, ह्या वर्सा जर कितें घेवन लोकां मुखार जर गेले जाल्यार तें लोकांक दिसतलें. जाल्यार एक खांबी तंबू हो केन्नाच तसो ठामपणान उबो रावना, तो कोसळटा. अशे एक 4 तरी खांबे बरे जाय पडटा. हे खांबे कोण हे डॉक्टर प्रमोद सावंतान थारावचें पडटलें. सद्या तरी हे खांबे स्ट्रॉंग आसा अशें दिसना. थोडेशे बदल, थोडेशे नवे चेहरे, थोडेशे नवे रक्त मंत्रिमंडळांत जर इन्फ्यूज केले जाल्यार काही बऱ्यो गजाली येवपी काळांत दिसूंक शकता. राजकारण म्हणून सुद्दां जर विचार केलो जायत जाल्यार आतां सद्या आसा ती जी परिस्थिती थोडीशी मरगळिल्ली परिस्थिती, थोडीशी तशीच एका शांत पद्दतीन चल्ल्या. खंय तरी एक स्टेटमेंट येता, खंय तरी घोशणा जाता,
प्रत्यक्षात लोकांक खूप कमी दिसता जाता ते फक्त थोडेशे प्रोपगंडा आणि बाकीचे सगळे एक जायरातबाजी हातूंतल्यान इलेक्शन जिखप कोणाकूच शक्य ना. प्रमोद सावंत हांचे मंत्रिमंडळ जर पॉप्युलर आसा तांकां दिसता किंवा ते जर एफिशियंट आसा अशें दिसता जाल्यार ते लोकांकूय दिसपाक जाय. ते सद्या लोकांक दिसता काय कितें. प्रमोद सावंतांनी विचार करपाक जाय ह्या विशयाचेर. आनी आतां एक संदी आसा मंत्रिमंडळांत थोडेशे बदल करपाची. ते ती संदी घेतले काय कितें हो ह्या प्रश्नाची जाप येवपी काळांत सगळ्यांक मेळटली. आमी हांगा थांबता. तुमकां जर आमी मांडिल्ले विचार योग्य दिसता जाल्यार तुमी शेअर करा. त्या पयलीं तुमी लायक करा आणि चॅनल सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.